नमस्कार येवकार तुमकां. आमी पळयलें की नरकासुराच्या दिसा अशी एक घडणूक जाली जाका लागून जितलें इम्पॉर्टन्स नरकासुराक येतालें तितलेंच इम्पॉर्टन्स पॉलिटिक्साक आयलें. आनी नरकासूर हें उतर घेवन सगळे जाण एकठांय आयले ते म्हणपाक लागले की 27 आमी नरकासुराक जळोवया. आनी ती घडणूक म्हणजे काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे फुडारी एकठांय आयले फातोड्डे आनी तांणी अनावन्स केलें. एक्चुअली तांणी हिंट दिली, दे आर नॉट अनावन्स दॅट 2027 दे मायट गो टुगेदर. हाचे विशीं उलोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा मेळपाक फातोड्डेचे आमदार आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांकां. देव बरें करूं सर. एक म्हणजे आय विल नॉट आस्क यू एनी क्वेश्चन्स, यू ओनली टेल मी फुडें कितें पयलीं तें जालें कशें आनी फुडें कितें प्लॅन आसा तुमचो. पयलें म्हणल्यार तुवें आतां नरकासुराचें म्हणलें. गोंयांत एक प्रथा आहा की दिवाळीचे पूर्व संध्येक नरकासुराचो वध जावनूच एक बरी दिवाळी लोकांक मेळटा. आनी ही गोंयची परंपरा. खूब जाण म्हणटात की नरकासुराचो जय जयकार जाता म्हणून आमी 12 वर्सां पयलीं हें जें आमी कंपिटिशन सुरवात केलें आमचे फातोर्डा युवा शक्ती म्हणटाली, तांणी ताका नांव दिलें श्री कृष्ण विजयोत्सव. जय जयकार श्री कृष्णाचो जाता, नरकासुराचो जायना, पूण नरकासुराचो वध जाता. आतां नरकासुरान करपाक क्रिएटिविटी जी भुरगे घालतात, लाखांनी रुपया मोडटात, म्हयन्याचे म्हयने तातूंत एक टॅक्नॉलॉजी हाडटात, LED हाडटात आनी कितें सगळें जें हाडटा तें इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ गोवाज क्रिएटिविटी. पुणून त्या नरकासुराचो वध जाताच बरी दिवाळी येवपा खातीर. आनी आमचो सगळो फोकस, आनी हांवें जे त्या दिसा उलयलां ते पसून की दिवाळी जर बरी जातली गोंयकारां खातीर आनी फुडले पिळग्यां खातीर दिवाळी जर बरी जातली जाल्यार नरकासुराचो वध जावंक जाय. आतां नरकासूर म्हणल्यार कितें? आतां नरकासूर म्हणल्यार एक मनीस असो न्ही तो. नरकासूर म्हणल्यार ज्यो सगळ्यो वायट प्रवृत्ती ज्यो आमी आज आमच्या समाजांत पळयतात, जंय बेजीक म्हणटा तें एक अशें जाता की गोंयच्या मनशाक गोंयांत स्थान ना. प्रायोरिटायजेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणजे आमी उलयतात की गोवा फर्स्ट म्हणटा तें जावंक जाय, हें गोंयांत जायना. आनी जे सरकारान गोवा फर्स्ट अप्रोच घेवंक जाय आशिल्लो तो घेना. आनी ताजे खातीर तो सरकार नरकासूर असो जाता असो लोकांक दिसता. पूण आतां मुखेलमंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की तांकां दिसत म्हणून की ते देव जाले म्हणून, आनी आमी कितें करपाचें आहा तें केलां म्हणून. आमी देव जावंक ना, आमी आमदार, आनी आमी ओपोजिशनांतले आमदार. आनी ओपोजिशनाचे आमदार म्हणून आमचें काम जाता की आमी लोकांक जागोवप आनी जाता थंय प्रॅग्मेटिजम हाडप. आतां आमी लोकांक जागयतात, पूण लोक आमचे हिंदू संस्कृतीन हें आसा की जनता जनार्दन म्हळ्यार लोकांक एक डिवायन एक लेवलाचेर व्हेलां की देव म्हणटा तो लोक. आनी लोक 27 कोण नरकासूर तो आयडेंटिफाय करतले आनी त्या नरकासुराचो वध जातलो ही म्हाका खात्री आहा. म्हणटा काय म्हणना तुमी ऑल द टायम यू कीप इट लायक ओपन. भाजपाक तुमी नरकासूर ना ना आयक रे, आमी म्हणलें म्हणून भाजप जायना न्ही. लोकांनी म्हणूंक जाय ना, लोकांनी म्हणूंक जाय. म्हणटा जनता जनार्दन. मुखेलमंत्री ह्या दिसान आमची आपली संस्कृती विसरला बी जाल्यार हांव नकळो. ओ एक सिलेक्टीव एमनेजिया जाल्या म्हणून. कित्याक ताजे बरोबर आतां खूब जाण ताजे बरोबर 95% लोक बरोबर जे आसा ते ताजे कडच्यान आयिल्ले मनीस न्ही, ते दुसऱ्या रुटांतल्यान भितर सरल्या. सो ताजे खातीर मे बी तो विसरला की जनता जनार्दन, जनता सब जानती है म्हूण पिक्चरांनी म्हणटात. सो ते भशेन जनता सगळें जाणा, जनता जाणा नरकासूर कोण तो. आनी 27 त्या नरकासुराचो वध जातलो आनी गोंयकारांक बरी दिवाळी मेळटली. ताजे खातीर आमी सगळ्यांनी काम करूंक जाय. सीएमांनी म्हटलां लोक सर्वतोपरी म्हणून. बरें जालें, दॅट इज वॉट. तेच करतले मरे कितें करपाचें. तुमी म्हणटा ते तर नाही म्हटलां. तो म्हणटा तो जाणा कितें जावपाक. तातूंत इनडायरेक्टली तुमकां तो आमी कशें नरकासूर चलयता पळय. यू आर इन द थर्ड टर्म. वॉट एवर सेड एंड डन. BJP 2012च्यान 27 15 वर्सां कंप्लीट जातले. 15 वर्सां तुमी गोंय चलयलां. सो आमी कितें केलां. तो म्हणटा सरकार चलयता तूं, ना तुजो पक्ष चलयता, आयदर इन कोएलिशन ऑर ऑन इट्स ओन, पूण तुमी चलयना.
पॉलिसीज तुमी हाडूंक जाय आशिल्ल्यो. प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ सन्स ऑफ सॉयल म्हणटा तुवें करूंक जाय आशिल्लें. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा म्हूण तो सांगता, पूण तें इम्प्लिमेंट तो करना. तें कोणें करूंक जाय आशिल्लें? हांवें करपाचें, हो मनोज परबान करपाचें. तें तुमीच करूंक जाय आशिल्लें सरकारान. तुमी करना म्हणटकर तुमचें चुकलां न्ही. सो सो आमी शास्त्र चड हाडचें न्ही हातूंत. ओके. वी आर लेमॅन आनी आमी मनीस. आमी देवाचे मनीस पसून न्ही. देवाचे मनीस तांचे बरोबर आहा. सो आमी मनीस म्हणूनच उलोवया. मनीस म्हणून कितें की आमकां दिवाळी गोंयकारांची बरी आयिल्ली जाय. आमकां गोंयच्या फुडल्या पिळग्यांची दिवाळी बरी आयिल्ली जाय. म्हणून आमी कितें करूंक जाता तितलें आमी कॉन्ट्रिब्यूट करूंक जाय. सीएमान म्हटलें की तुमी स्वताक देव समजता काय म्हणून. ते कशें देव समजूंक शकतले? हांव सांगता तें सादें. तो गोंयची प्रथा विसरलो. गोंयान लोक नरकासुराचो वध करतात आनी आपल्याकूच बरी दिवाळी हाडटात. सो लोकूच करतले कितें करपाचें आतां. आनी जनता जनार्दन जालें मरे. तेच लोक म्हणटा तो देव. लोक कितें 27 करूंक जाय तें करतले. सो ताजेर लेट अस नॉट गो इन टू प्रेडिक्शन की फुडें कितें जातलें, आमी काबार जातले, तो काबार जातले, हाजेर आमी उलोवचें न्ही. नो, वी आर एनालायझिंग हीच स्टेटमेंट. No, we are analyzing his statement to an extent. See, to an extent that he has tried one thing. He has taken note of this. If it is an insignificant development, खूब कॉम्पिटिशनां गोंयांत जाता आनी फक्त लोकूच करता अशें न्ही, सरकार पसून करता. टुरिजम डिपार्टमेंट पसून नरकासूर वध कॉम्पिटिशन करता. सो इतली कॉम्पिटिशनां जाता. कोण चीफ गेस्ट वता, कोणाचे एड येता, खूब जाता. हें टॉकिंग पॉयंट कित्याक जाता? कित्याक एक नवें कॉन्कॉशन और जे स्ट्रेंज आनी नवे लोक एक जातात आनी ते कोणाक तरी खटकता. कोणाक खटकूंक शकता हें? BJPक खटकलां. हें आतां इतलें तरी आमी क्लियर घेवया. कित्याक CM एज रिएक्टेड. तुम्ही त्याचे नाव घेऊन परत खंय नांव हांवें केन्ना म्हजें भाशण फूल आयक. ताजें नांवूच काडूंक ना. पण इनडायरेक्टली वॉट इट मिन्स. ना इनडायरेक्ट कित्याक रे? इट इज अबावट पळय आमी कितें उलयतात की गोंयांत गोंयकार ना. फुलकारांक गोंयच्या फुलकारांक गोंयची केल्लीं फुलां जर गोंयच्या बाजारांनी विकूंक मेळना जाल्यार खंय वचपाचें? आनी भायल्या खातीर तुमी पॉलिसीज करतात. सो इज दीस नॉट एन इशू? स्मॉल थिंग बट इट इज एन इशू. अशें सगळ्या लेवलाचेर आहा. गोंयचे तरूण पिळगेक गोंयचे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन ज्यो इंडस्ट्री हाडपा खातीर गोंयच्या सरकारान इन्सेंटीव दिल्या, डिफरंट इन्सेंटीव इन्क्लुडींग फायनान्शियल इन्सेंटीव. जमनी आमच्यो एक्वायर करून तांकां दिल्या. थंयच नोकऱ्यो मेळना, भायल्यांक मेळटा. सो इज दीस नॉट दॅट द इंडिजिनस पीपल आर गेटींग पुश्ड बॅक? वी विल कम टू दॅट. पण तुम्ही लोकांक आपयलो की नरकासूर पळय म्हणून. लोक नरकासूर पळोवपा आयले आनी देर तुमी राजकारण दाखयलें. लोकांक खबर आहा की ह्या समाजान नरकासूर प्रवृत्तीचे लोक आसा. ह्यो थोड्यो वायट गोश्टी जाता. ह्या दिसांनी गुंडा राज चल्लां, हें एक वायट प्रवृत्ती. ह्या दिसांनी जे डेकॉयटी जाता, दिसा ढवळे जाता, तें वायट. काल पुलीस आउटपोस्टाचे फुडें उजो घालून गाडयेक कोण कंप्लेन करता म्हूण ताजेर हें घालें. हें सगळें मीन्स देर अ कॉलॅप्स ऑफ सर्टन मशिनरी, इन दीस केस द लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी. सो दीज आर ऑल थिंग्स which show that there are defects in governance. All these defects in governance in one phrase have been epitomized as Narkasur. So this Narkasur, आनी एक तुका हांव सांगूंक सोदतां आनी प्रमोद सावंतानी याद करून घेवंक जाय की हे ताजे बरोबर जे लोक आसा हे नरकासूर म्हणून डिक्लेअर केल्ले 2011 आनी तांचो वध आमी करतले म्हणून सांगून तांणी राज्य हाडिल्लें. 2012 तांकां फूल मेजॉरिटी मेळिल्ली. त्या टायमार बाबूश मोन्सेरात एक नरकासूर आशिल्लो, विश्वजीत राणे दुसरो आशिल्लो, सगळ्यांत पयलो दिगंबर कामत आशिल्लो, मोमीन गुदीन आशिल्लो, सगळे नरकासूर आशिल्ले तेन्नाचे. एक कोण पावर स्कॅम, एक कोण रिजनल प्लॅन, आनी कोण हेल्थ डिपार्टमेंट जॉब हांगा लायता म्हणून, एक कोण मायनींग 35,000 crore स्कॅम. हे सगळे आशिल्ले. हे सगळे नरकासुरांक घेवन बरोबर आसतना एक इट इज बट नॅचरल की तो विसरलो की नरकासुरांचो रेफरन्स करप
हें राजकारणान एक्सेप्टेड हें ताणीच केलां 15 वर्सां पयलीं. लोकांक की कॉम्पिटिशन आसा नरकासुराचें अरे आनी ते eventually ते कितें म्हणून people- आपयताले ते जेन्ना पर्रीकार भाशण दितालो ते कितें म्हणून दितालो तेन्ना तो ना तुवें आपूण राजकारण उलोवंक येवंक ना म्हणून दितालो तो नांवां घेवन दितालो आमी तरी नांवां घेवंक ना वी हॅव बीन कायंड इनफ नॉट टू ब्रिंग पॉलिटिक्स डायरेक्टली बट पोलिटिशियन वेन ही स्पीक्स इवन फॉर अ क्रिकेट मॅच नॅचरली ब्रिंग्स अ लिटल बीट ऑफ पॉलिटिक्स इन टू द स्पोर्ट एट बेस्ट ही सेज लेट अस प्ले पॉलिटिक्स स्पोर्टिंगली. पूण हात धरून बी you see, अरे हात धरून हात एकमेकाचे धरले बिल्ले म्हणटकर एक तकलेन धर राजकारणान प्रॅग्मॅटिझम आसपाक जाय आनी यू हॅव टू वर्क स्मार्ट नॉट वर्क हार्ड ऑलवेज. लोक आसा तुमी लायव्ह करतात हजारांनी लोक आहात खंयच्याच कॉम्पिटिशनाचे परत चड लोक थंय आसतात. फातोडेचे लोक म्हाका ताणें 3दा निवडून दिला जाणा ते आमी असले कोफुजांवाचे मनीस असले राजकारण हाडटात कल्चरान हें तें इतलें सगळें दिवन म्हाका ताणें निवडून दिला आनी हांव डेवलपमेंटूय करतां. सरकार बरें करता जाल्यार बरेंय म्हणटा लिपना म्हणपाक जाल्यार नॅचरली वी आर गेटींग एन्डोर्समेंट एंड वाय नॉट डू समथींग वाय डू अ मॅरेज or coming together in alliance behind closed doors and you can do it right in full public view. Why not do it? You have to do it in full public view. एक दर जाता आनी दर दिसता की गोंयचे फुडले पिळगेक बरी दिवाळी मेळची म्हणून आनी ताजे खातीर जर आमी एक जाता जाल्यार लिपून कित्याक जावप. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है. ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए. तेरे हाथ में क्या है? पंचामृत नमक. अभी तो आते ही बोलेगा ना कहाँ है मेरे पकोड़े. आ गया मेरा रिजवान, तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले. और ये लो तुम्हारे पकोड़े. मेरी तरफ से बिरयानी. ये तुम्हारी फेवरेट खीर. स्वाद का कोई धर्म नहीं होता. पंचामृत, भारत की पहचान. घर घर में पंचामृत. ओके टेल अ स्टोरी बिहाइंड दिस एंटायर ना स्टोरी म्हणल्यार अशें आहा की हांव तुका बेजिकली बॅकग्रावंड सांगता. राजकारणान कितें आहा वन हॅज टू बी प्रॅग्मॅटीक वन हॅज टू बी रियलिस्टीक. 2024 लोकसभा इलेक्शनाचो एक लिसांव म्हणटा तें कितें की जर सगळे एक जातात जाल्यार BJPक हारोवंक जाता. इट इज ऑल्सो अ फॅक्ट कि BJP is the largest party. I don't know whether in the world they claim that it is the largest party in the world, but it is the most organized party in the country at least. Even in Goa they are in power. They see that at every level they have got a very strong organization. आणि ते सगळे स्टेज मॅनेज करून जिखतात. आता तांकां हारोवपा खातीर सगळे दुसरे जे मतांचें विभाजन जाता तांकां जर एकवट जालो जाल्यार तांकां हारोवपाक इजी जाता. पूण दुसरी सायड डिवायडेडूच उरता. सो तांकां कोणें तरी एक करूंक जाय वो तांकां एक हाडूंक जाय. जनतेकूय हें जाय पूण जनता कितें करतली हाडून बांदून दवरतली राजवानी ना. सो तुमी एक जावपाक जाय. आतां कोणें तांकां एक करप तातूंत एक हें आहा की आय हॅपन टू बी इन द ओपोजिशन वन ऑफ द मोस्ट सिनियर लेजिस्लेटर्स. आय एम द मोस्ट सिनियर लेजिस्लेटर. I am a 3-time MLA. So it becomes my duty to see that I espouse political pragmatism. Political pragmatism म्हळ्यार कितें ताजी theory is of a German philosopher who unified Germany in the 19th century. He was Otto von Bismarck. ताजी ती philosophy is called Realpolitik. तो म्हणटा कितें की politics is the art of the possible, the attainable, the art of the next best. हें ताजी थियरी आहा. सो तुका सगळें जाय कशें की गोवा फॉरवर्डान 21 सीट जिखचे आनी हांव मुख्यमंत्री जावचो. दीस इज मे बी माय ड्रीम बट दॅट ड्रीम इज नॉट रियलिटी. रियलिटी इज प्रॅग्मॅटिझम. प्रॅग्मॅटिझम इज कमिंग टुगेदर ऑफ पीपल. समबडी हॅज टू ब्रिंग देम टुगेदर. सो समबडी हॅज टू बेल द कॅट. सिंपल एज दॅट. सो टू बेल द कॅट using an opportunity where people come and do it in full public view is what one should aspire for, which I attempted. Now the fact is that there are very diverse elements, but सामके जे आमी पयलीं कोंतर आशिल्ले ते एक जावप म्हणटकच न्यूज जाता. तातूंत मेन मनोज परब जाता की मनोज परब हॅज बीन क्रिटिकल ऑफ मी इन द पास्ट.
सामकें खूब कोंत्र उलयला, खूब कितें केलां. व्हायस वर्सा बोथ ऑफ यू. Vice versa. I've also called them not revolutionaries, but all those things I've said. But it is a fact also की तांचे कडेन मतां आसा, तांचे कडेन तरूण पिळगी आहा आनी तांचो जो मेन मुद्दो आसा की गोंयचें ओरिजीन डिफायन करचें, हें सरकारानूच थंय सांगिल्लें आहा की डेफिनेशन आसा म्हूण, वीच दे वर ऑल अलोंग फायटींग फॉर. आतां इट इज ओनली अ मॅटर ऑफ एक्सेप्टिंग दॅट डेफिनेशन एंड इम्प्लिमेंटींग इट. Accepting you have to, because on the floor of the house the chief minister has said it. It is now official record. So suppose we come together, when we accept that there is this thing called origin, then what is the big issue? Why allow those votes to get divided? And are you sure that by keeping them out you can win on your own? If somebody is sure, then he is not living in सो तुम्ही reality. RGP चे उलयता. सो हांव बेसीक RGP ची उलयतां. सो RGP आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी जे मायजोमेन उलयतात ते एकूच आहा. म्हळ्यार चड करून जर पळोवंक गेल्यार आमचे हे वी आर रिजनलिस्टीक पार्टीज. वी आर एस्पावजींग अ गोवा फर्स्ट आयडियोलॉजी. सो आमी एक जावप हातूंत कितें वायट ना. आतां एक ना जावप हातूंत बेनिफीट कोणाक आहा? BJPक आसा. आज दुखलां कोणाक चड? BJPक दुखलां. हे मुखेलमंत्री ना जाल्यार ताजेर रेफरन्सूच करना, कोण मेळटा कोण मेळटा, आपल्याक कित्याक पडला काय म्हणपाचो. ताका तें कितें तरी खटकलां. सोशल मिडियाचेर थोडो एटॅक जाता. मे बी थोडे BJP हँडल्स करता आसतले, थोडे आनी कोण जे बरोबर येवंक सोदना ते करता आसतले. सी देर आर फॅक्टर्स दॅट आय एग्री, आय एक्सेप्ट दॅट दीस इज नॉट द एंड ऑफ द स्टोरी. देर इज लॉट मोर टू हॅपन. दीस इज द बिगिनिंग. Okay. And a beginning which the people have taken well. Those who want to see the BJP out, those who are endorsing the opposition, have not disliked this. They may recall कि बाबा हात धरल्या ते उरताले मरे हात 27 मेरेन काय मोदी काडटले. हो प्रश्न सगळेजाण हो प्रश्न फेर, व्हेरी फेर. काँग्रेस कशी आली? लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप. काँग्रेस पळय, कशी आली? काँग्रेस म्हणटा ती म्हजी एलाय. लेट्स लुक एट इट पॉलिटिकली. आय हॅव ऑलवेज सेड till 27 I am tied to the Congress. कित्याक आमी प्री पोल एलायस. धर आमी सरकार केल्लो, हांव तांचे बरोबर सरकारान आसपाचो. सरकार केलो ना, हांव तांचे बरोबर ओपोजिशनान आसा. सो हांव तांचे कडेन बांदून आहा 27 मेरेन. सो देरफॉर हांव जर कितें करता जाल्यार इट इज माय ड्युटी टू ऑल्सो इनवॉल्व देम. नाव दे से वी आर नॉट इन इट. आमकां नाका तूं करता तें चूक म्हणटा तर जाल्यार दुसरे भशेन. म्हाका दिसता की RG आणि Goa Forward should attempt to work together, at least explore the possibility of working together. Tell us about Congress. This is one thing. Okay. Now, if I am doing it by keeping the Congress out, it becomes that I am moving behind them. मग तांकां फटयता, तांच्या फाटल्यानल्यान करता, अशें जाता. सो हांव आनी मनोज परब एक्सिडंटली मोपा मेळ्ळे. आमी तांचे बरोबर पब्लीक एज्युटेशनान पार्टिसिपेट केलें. आमी मुखेलमंत्र्याक वचून मेळ्ळे बरोबर आनी मुखेलमंत्र्यान आमकां जें कितें जाय आशिल्लें तें ह्या लोकांक दिलें. रोखडेंच दिलें 2-3 दिसांनी. फक्त कितें केलें की दितना आपल्या आमदारांक हाडले, आमकां ताणें भायर दवरले. ताका दिसलां आसत की आमी बोवाळ मारतले म्हणून. आमी तशे पिशे न्ही आनी आमी पावसाळे राजकारणान खाल्या. सो आमकां जे मुद्द्या खातीर आमी एक जाल्ले ते मुद्द्याचें फळ जालें आनी फळ त्या लोकांक मेळ्ळें. हातूंत आमचें सॅटिस्फॅक्शन. हे हाजेर आमकां एक्चुली ताणें एक केलें. बाय ट्रायंग टू कीप अस आउट ऑफ द पिक्चर ही एक्सिडंटली ऑल्सो ब्रॉट अस टुगेदर. एंड देन वी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट दीस पॉसिबिलिटी ऑफ वाय नॉट अटेम्प्टिंग टू वर्क टुगेदर. आतां दोनूय पक्षान लोक आहा जे एकामेकांची एलर्जी आहा, पूण खंयचे मुद्द्याचेर आमी मेळूंक शकतात, अ कॉमन मिटींग पॉयंट खंय जावंक शकता, हें एक्सप्लोर करुया म्हणून तरी आमी उलोवंक लागले. हें उलयतना सडनली हें श्री कृष्ण विजयोत्सव आयलो, दिवाळी आयली. आतां दिवाळेक कितें हे वर्सा तुका खबर आहा की देर इज अ लो प्रेशर इन द अरेबियन सी आनी ताजे खातीर पावस आयला. सो दिवाळी शेळयली. फोग दिवाळेक जो जातालो तो शेळलो कित्याक पावस पडपाक लागलो. आमी बसून दिवाळी मिलन म्हणून हांव करतालो, हांवें केलें ना कित्याक
पावस पडून सगळें हें जावपाचें आशिल्लें. सो आतां दिवाळी शेळोवची न्ही आनी कितें तरी जावचें, एटलिस्ट मेक इट अ पॉयंट ऑफ डिस्कशन इन द गोवन पब्लीक हें करपाक आमी एटेम्प्ट केलें. तेन्ना हांवें काँग्रेसी कडेन उलयलो हांव की बाबा हें आसा जाल्यार तुमी सांगा. तातूंत ओपोजिशन लिडर आयलो, बाब एल्टन आयलो आनी ओपोजिशन लिडरान एक मुद्दो केलो आनी सांगलें की स्टेट फर्स्ट, पार्टी नेक्स्ट. So he has had the courage to say that let party take its time to decide, but the interest of the state comes first. This is a big realization and this is a very courageous statement. But he has made it. You have heard it. Now the fact is that means that when there is political pragmatism, it is being accepted. So a beginning has happened. I'm not saying that this is the end of the story. अलायन्स जातले हा काय ते हांव म्हणूंक शकता. हांव पळय आय वन्स अगेन रिपिटींग की हांव देवाचो मनीस न्ही, हांव मनीस सादो. सो आय कॅनॉट प्रेडिक्ट द फ्युचर, बट टू एटेम्प्ट अ बिगिनींग इज माय ड्युटी. So this टू is a पुट इन beginning इट इज अ बिगिनींग न्ही. of- टू पुट इन एफर्ट्स इज ऑल्सो अ बिगिनींग. आय पुट इन द एफर्ट टू ट्राय टू कम टुगेदर. आतां मेनी ऑफ अस आर गेटिंग हिट ऑन सोशल मिडिया from selected people, those who are disturbed by this coming together. No, Now let us go to the BJP. We have talked about the BJP. की BJP दुखला, तांकां खटकला. दुसऱ्यान दुखूंक कोणाक शकता? म्हजो मित्र बाब अमित पालेकर ताणें म्हणलें की आमकां आपयलें ना आनी जेन्ना तुवें आपयल्या तेन्ना आमी आयल्या आनी आय एक्सेप्ट 100%. पयलें म्हणल्यार हांव तो म्हजो मित्र, सो आय एक्सेप्ट इज अ फ्रेंड. दुसरें कार्नवालाक हांवें ताका आपयलेलो, तो आयिल्लो, 100% करेक्ट. ताजे मागीर ताणें येवप, थंय उलोवप, भाशणूय ताचें कशें आशिल्लें की सगळ्यांनी एक जावंक जाय. आनी तेन्ना नरकासूर म्हणूंक ना, पूण जें कितें जालां, जें कितें वायट गोंयांत चलता ताका आवट करूंक जाय. सो मुद्दो सारको आसा. तो उलयता तें बी सारकें गोंयचे जनतेक जाय तेंच उलयता तो. पूण ताणें कितें म्हणलें, मदीं एक कितें हाडलें की ऑक्टोबर 2 तारीख मेरेन एक जावंक जाय आशिल्लें. आतां गांधी जयंती अशी सडनली गोंयांत इतली रेलवंट जावपाक लागली की 2 ऑक्टोबरा मेरेनूच कितें तो आबेडतोर करूंक जाय. आनी हें गोंयकारांक कशें पडटा, जे दिसा ड्राय डेक तो फेस्त करूंक सोदता. ड्राय डे नरकासूर आसा ती. ना, ऑक्टोबर 2 ड्राय डे न्ही रे. नरका- आतां गोंयांत अशें तर सगळे एक जातले जाल्यार एक फेस्त जावंक जाय न्ही तें. तें फेस्त तो कशें करूंक सोदता 2 तारखेक हें म्हाका समजना. पूण एनीवे, जोक्स असायड, इट इज अ फॅक्ट दॅट हीज इंटेन्शन्स आर करेक्ट. वॉट एवर ही हॅज स्पोकन इज ऑल्सो करेक्ट, बट एंटीपोडल इज द स्टँड ऑफ हीज हाय कमांड वीच इज कमींग फ्रॉम दिल्ली. ते एक्झॅक्टली उलटें उलयतात. तांणी स्टार्टूच केलें कशें केलें की आमी 40 सीट लढटले. आतां 40 सीट लढटले तुमी म्हणटा आनी तुमकां हांव फातोर्डा हाडटा आनी म्हजेर हांव कुराळ मारून घेता पांयार की एक हांव कॅन्डिडेट हाड, तुमी आमचो एक कोण तरी आनी मतां फोडपाक ताका दवर. ताका हांव प्रॉमिनन्स दिता स्टेजीचेर आनी मागीर 1 वर्सान मागीर ताजी हांव कातरबाजी करूंक भोंवता की हे वोट फोडूंक आयले म्हणून. हें इज दीस पॉलिटिकल, इज इट नॉट फुलिशनेस? सो हाऊ कूड वी कॉल देम? इट इज अ फॅक्ट वी डिडंट कॉल देम. बट हाऊ कूड वी कॉल देम वेन यू से 40 सीट घालतले? 39 पासून म्हणना तूं, म्हाका पासून सोडना. सो हांव कशें तुजें उलयतलो? हें एक जालें. दुसरें, तांची जी प्रभारी आसा तिणें पॉयंटेड म्हणलें की इतले तरी एसेट व्हॅल्यू एक फर्स्ट टायम MLAचो वाडलो म्हणून. दॅट फर्स्ट टायम MLA हॅपन्स टू बी द लिडर ऑफ द ओपोजिशन. अरे ताकाच तुवें कसो धरलो? BJPची 15 वर्सां कंप्लीट जावपाची आहा 27 तातूंतले इतले भितर एकूय तुका मेळना ताचो एसेट व्हॅल्यू वाडला तो. तांणी मायकल लोबोचें नांव घेतलें. अरे ते बरें आहा रे, मायकल लोबो कोण आहा थंय? आतां तातूंत केदे व्हडले रथी महारथी आहा. तूं एक येदेशे फर्स्ट टायम MLA काडटा, तूं इज दीस नॉट रॉंग? आनी हातूंत मागीर कितें जाता, मागीर तुजे कडेन उलोवप कशें? आज हांव तुका सारको स्टेटमेंट करून सांगता. फ्रॉम वॉट एवर ऑथॉरिटी आय हॅव इज ओनली द प्रेसिडेंट ऑफ अ पार्टी and whom people listen to sometimes.
की इफ देअर पार्टी ऑल्सो स्टार्ट्स टॉकिंग द लँग्वेज ऑफ आमचो अमित पालेकार देन वी कॅन कन्सिडर दे आर नॉट अनटचेबल्स ॲट द मोमेंट दे आर अनटचेबल्स बिकॉज ऑफ द स्टँड दे हॅव टेकन. सपोज अमित पालेकाराची भाशा केजरीवाल उलोवंक लागलो ओ ताजी आतिशी उलोवंक लागली जाल्यार तांकां तांचे बरोबरूय काम करपाक कितें वायट आहा. हांगा इगो ना, हांगा कितले नंबर कोण हें तें तशें ना. ओके खंयच्या खंय अनरियलिस्टीक डिमांड्स करनाकात. लेट्स बी रियलिस्टीक. कोणाक खंय कितें स्ट्रेंथ आसा. ओके नाका आशिल्ल्या जाग्यांनी वचून पळय म्हाकाय स्ट्रेंथ आहा, म्हाकाय ट्रॅक्शन आहा गोंयांत. हांव ओके खंयच्या खंय भोंवना. एंड लेट अस वर्क स्मार्ट, नॉट वर्क हार्ड. ओगीच हार्ड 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 म्हणून वचून सगळे कडेन नाक मारप. आपचे इंटेंशन कितें जालें बिकॉज आपाचें इंटेंशन एकूच सोशल मिडियाचेर दिसता की तेय डिस्टर्ब जाल्या आनी मनोज परबाक जे टार्गेट करतात तातूंत ते टार्गेट करता अशें दिसता की आमी हँडलान जी पळयल्या वी नो टू रीड बिटवीन द लायन्स. वी नो टू रीड एंड आयडेंटिफाय द ऑथर ऑफ द बूक. जी कितें स्क्रिप्ट येता ती खंयच्यान येता ती कळटा. सो ती कळटा आनी मनोज परबाक आज जें फेस करचें पडटा तें आतांच जालें तें बरें जालें. हें जर मागीर केल्लें मागीर फेस करचें पडपाचें. पळय एक आहा राजकारणान एक आसा गोंयच्या राजकारणान तरी आसा चूक केली न्ही मान्य कर की चूक केल्या. सांग लोकां कडेन हांवें गुन्यांव बोगस म्हणल्या मरे हांवें केली ती चूक केली. एक टायमार हांव भायर सरूंक जाय आशिल्लो भायर सरलो ना. चूक मागली लोकांनी म्हाका बक्षिलो आनी ताजे खातीर निवडून दिलो न्ही नाल्यार हांव पडूंक जाय आशिल्लो न्ही. खूब जाण डिफॅक्टर जे गेले हांगाच्यान थंय गेले थंय वचून पडले मंत्रीपदां घेवन पडले न्ही व्हडलीं व्हडलीं मंत्रीपदां घेवन पडले. सो आमकां लोकांनी बक्षिले कित्याक आमी लोकां कडेन चूक मागली आनी गोंयकारांचें काळीज अशें आहा की जर तूं चुकता आनी तूं एक्सेप्ट करता दे गिव यू अ सेकंड चान्स. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विसां. गाडी सारकी बटर आणि सर्विस सारकी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय आपाचें कितें आसा ते म्हणटा की इंटेंशन्स ऑफ यू नो आर नॉट रायट. फॉर एग्जाम्पल ते म्हणटा की काँग्रेसवालो निवडून फाल्यां आयलो जाल्यार ते भितरले 14 आयले जाल्यार सुद्दां ते 10 जाण म्हणटा बीजेपीन वतले. पळय एक आहा आम आदमी पार्टीचे आयले ते वच्चे नाम कित्या वयल्यान हे दोन वचून ना म्हणटात ते दोन वचून खंय वचपाचे ताका वचपाक चान्सूच नासलो न्ही. तांकां वचपाक शकता ते काँग्रेसीन ते आनी खंय वतले. बीजेपीन वचूना ते लास्ट ना टायम बीजेपी 8 जाण गेले तेन्ना ते हे बीजेपी आशिल्ले. तांकां वचपाक गरजूच ना न्ही. आनी ते कितें इतले पिशे न्ही ते बरे एक इंजिनियर आहा तातूंत एक कॅप्टन आहा तो ओगी बोट व्हरून काडून आपली खंयचे हाजेर मारचो ना न्ही ग्लेशियराचेर ताका. सो लेट इस गिव देम रिस्पेक्ट दे डिजर्व. Their worries are right. No, they are worries. See, we have to create a mechanism from Goa. जनता जनार्दन लोकांनी एक मेकॅनिझम हाडचो पडटलो. हे जे अशे तशे भोंवतात धांवतात पळय तांचेर कंट्रोल देव हाडूंक शकना लोकूच हाडूंक शकता. जनता जनार्दन म्हणल्यार लोक देव अशें धरून लोकांनीच एक कितें तरी मेकॅनिझम हाडून गोंयांत हे डिफॅक्शनान जावन जे गोंयचें नांव पेड्यार जाता हें हाजेर कंट्रोल लोकांनीच हाडचो पडटलो. ते सेम म्हणटा की अगेन आतां फाल्यां तुमी समज हाडले अलायन्स करून भितरले बीजेपीक जर गरज पडली एक 10 जाणांची जाल्यार हांगच्यान एक बँक ऑफ MLA जाता म्हणटा ती. पळय एक सगळें बरें आहा बँक ऑफ MLA जाता हे ते म्हणटकच लोकांनी कितें करचें आम आदमी पार्टीक मत मारचें. आम आदमी पार्टीक मत मारून ते जिखपाचें आहा ते जिखपाचें आसा काय ते मतां फोडून बीजेपी येवपाचें आहा पयलींच म्हळ्यार तूं आनी ते आनी फुटपाक चान्स दिना. तूं डायरेक्टली बीजेपी हाडूंक दिता. आय एम आस्किंग यू एज वन ऑफ द सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन
And Atani, you have been from NSUI days. Yeah. So, By the way, I was never an issue. no, I sorry, was all Goa yeah, students. All Goa students union day, GSU days. So, कितें तरी मेकॅनिझम अशें तुमी फायंड आउट केला की बाबा हे फाल्यां 27 समज निवडून आयले जाल्यार ते And this बीजेपीक वचचे ना. is what I am putting to the public of Goa. की with the concept of जनता जनार्दन लोकांनी एक मेकॅनिझम हाडचो पडटलो जो एक मोरल कोड जो आमी फॉलो करचो पडटलो नाजाल्यार आमकां त्रास जातलो हे समाजान जगपाक त्रास जातलो अशें परिस्थिती हाडपाक जाय ही कशी हाडप ती लोकां कडेन आहा आनी म्हाका खात्री आहा की सुसंस्कृत गोंयची जनता ही हाडूंक शकता आज गोंयान मेरेन थोडे टबूज आहात की हें करप न्ही म्हणून आनी ते समाज मानता आनी अजून मेरेन ते लोक करनात तशें समाजान मातशें मॅच्युअर्ड जावन प्रोएक्टीव जावन समाजानूच एक कितें तरी पाबंदी हाडची पडटली हें डिफॅक्शन काबार करपाक हरियाणान हें आया राम गया राम म्हणटा तें थंयच्यान आयिल्लें ताजे मागीर हरियाणान चड ना तें आतां फक्त गोंयचेच येता 10th शेड्युलान जे एंटी डिफॅक्शन लॉन केसीस शिकतात आमी कोर्टान त्यो मोस्ट ऑफ द केस लॉ इज कमींग फ्रॉम गोवा वीच डज नॉट स्पीक गूड ऑफ गोवा इट स्पीक्स ऑफ द लॅक ऑफ political morality in our state. A state which has the highest per capita income, highest parameters on education and social consciousness. इतलें सगळें आसून हांगा पॉलिटिकल मॉरॅलिटी ना हें जें दिसता हें आमचे स्टेटीक आमचें नांव पेड्यार जाता हें गोंयचे जनतेनूच गोंयचें नांव सुदारचें आर यू पडटलें. ऑल्सो टेलिंग दोज पॉलिटिकल पार्टी ज्यांच्या बरोबर तुम्ही अलायन्साचे उलयतले की बाबा मेक शुअर दॅट युअर MLAs आर नॉट 100%. And my personal advice is select the candidates well in advance. Let people who are aggrieved go, leave the party today. In any case, they are going to leave later. Let them leave today. Put this choice of candidates to the public first. Let them be discussed. See, I have reached a conclusion in my constituency at least. की कितेंय वस्त जर लोकां कडेन डिस्कस केली तुका मिनिमम ओपोजिशन जाता. ओपोजिशन आसतालेंच लोकशायेन ओपोजिशन म्हणटे यू हॅव टू लिव विथ द ओपोजिशन बट देर वील बी लिस्ट ओपोजिशन इफ यू डिस्कस प्रोजेक्ट्स कितें आसा तें लोकांक सांग पयलीं बाबा हांव हें करूंक सोदतां. ऑब्जेक्शन तेन्ना येतलें सुदार तें मॉडिफाय कर तें मागीर ऑब्जेक्शन येना. पुलीस घालून पळय आतां युनिटी मॉल पुलीस जाय पडटले आनी खंयचो प्रोजेक्ट येता हें गोंयांत जें जाता तें कित्याक जाता कित्याक डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो फॉर्मुला गोंयचो सरकार हें करना इम्प्लिमेंट थिंक इट्स गोइंग टू रेन. सो लास्ट 2-3 क्वेश्चन. एक म्हणजे इज अलायन्स हॅपनिंग, येस ऑर नो? Alliance should happen and the first steps are taken. Now it is for the high command of parties which are not located in Goa to go by the public sentiment. The public sentiment is that people should come together. It is a formula. That formula is also a winning formula as shown by 2024 results. So आता ते कशें करप आनी बेगीन कित्याक करप जिखूंक येवंक जाय जाल्यार अलायन्स कित्याक करप ओपोजिशनानूच बसपाक जाय तर जाल्यार अलायन्स कित्याक अलायन्साची गरज कित्याक आहा. अशेंच जिखून येतले थोडे आनी ओपोजिशनान बसतले. रुलींग जर करतले जाल्यार बेगीन हें अलायन्स करप लोकां कडेन एक नवे सेट ऑफ पॉलिसीज घेवन वचप जंय गोवा फर्स्ट म्हणटा तें आमी दाखोवंक शकता. आनी हें करपा खातीर एटलिस्ट रिजनल पार्टीज विच आर इन गोवा will start discussing and moving fast ahead now. Secondly, So we and revolutionary Goans should initiate quicker steps to reach a common minimum program, reach an understanding as to where we have more interest and where we have relative strengths and weaknesses. हे डिस्कशन आमचे भितर तरी पयलीं जावंकूच जाय फास्ट आनी जाता जाल्यार काँग्रेसीन ऑन बोर्ड बेगीन येवंक जाय. दुसरी बेगीन येवंक जाय आनी काँग्रेसीन जें कितें चल्लां तांचें तें जाग्यार पडूंक जाय तांचें. यू आर सपोज टू जॉइन काँग्रेस म्हणून मदीं रुमर चलता. देर इज
You are supposed to join Congress म्हणून मध्ये rumor But चालतात. there is so many supposed to, so many rumors. आता सांगा. if I join the Congress, I'm not joining from the back door. हम्म. So I'm not saying that I'm not joining the Congress. I'm also not saying I'm joining the Congress. So 27 Goa Forward Party will exist. Why should Goa Forward Party not exist? But you are Goa joining the Forward. Congress. No. See, there is a section of people who believe that leadership ekkade hochi. That section also exists in my constituency. I cannot ignore. I cannot say that हांव म्हजेंच हें करतलो आनी हांवें म्हजे बर्थडेक एक स्टेटमेंट काडलो की हांव कितेंय करपाक तयार आहा बट कितेंय करपाक म्हळ्यार नाक व्हरून वंटीर मारून मरपाक तयार ना हांव जें कितें करतलो तो विचार करून करतलो बट आय एम विलिंग टू forgo my ego or sacrifice in the interest of the larger good. This is what I have said. So Congress that way is not very, it's not aligned to me. The people who are there in the Congress have joined the Congress much later than me. I was in the Congress much before, so I know how the Congress functions. But one thing that is missing in the Congress is decision making, which I straight away can pinpoint. Ki Congress does not decide or doesn't take a decision in time, and which makes the state suffer. Yeah, आज मेरेन you have to accept it. हाजे खातीरूच 17 सरकार जालो ना. हाजे खातीरूच 22 परतो जावपाचो तो जालो ना कित्याक बेगीन जर स्टार्ट केल्लें जातालें बेगीन तिकीटी दिल्यो जातालें फायनली तुमकां जाय ताका तिकीट दिल्यो बेगीन करपाचें बेगीन करूंक जाय तांणी ना जाल्यार न्हिदून रावतले पळय हांवें तेंच पयर सांगलां काम पोस्ट घेवन न्हिदले कितलोय पोन्नो पक्ष जालो कितलोय म्हाका लागीं पक्ष जालो न्हीद ती पडटलीच आनी न्हिदेन काय तूं जिखचो ना तूं न्हिदेन स्वप्नान जिखत न्हिदतना तुका स्वप्न पडटा स्वप्नान तूं चीफ मिनिस्टर जाता स्वप्नान चीफ मिनिस्टर जावन फायदो ना खरो जर जातलो जाल्यार तुवें काम करपाक जाय दुसऱ्या बरोबर कोलॅबोरेट करूंक जाय हार्ड वर्क करूंक जाय ते बूथ करूंक जाय ते लोकां मदीं भोवूंक जाय कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कितें आहा तो मॅनिफेस्टो म्हणून घेवन वचूंक जाय तो लास्ट कोणें भितर एजन्सीन केल्लो मॅनिफेस्टो न्ही उलोवन लोकांक दाखोवंक जाय की हे आज परिस्थिती अशी आहा आमी ती अशी करून बदलतली हो कायदो हाडून हें सांगपाची क्षमता म्हणजे नेतृत्वा बरोबर आसूंक जाय तें जर लोक पळयना जाल्यार ते मत मारचें ना एडेड डिस्कम्फर्ट इन द ओपोजिशन इज दॅट डिफेक्शनां जातात सो बीजेपी हें सांगीत रावतली आम आदमी पार्टी आयली बरोबर बरी आहा नाजाल्यार ते परते परते याद करीत रावतले की हें फुटपाचेंच आहा म्हणून लास्टाक सो तें सगळें डिसएब्यूज करून म्हळ्यार तें भायर उडोवपाक आमचे कडेन तसो स्ट्रॉंग आर्ग्युमेंट आसपाक जाय आनी तो बेगीन आर्ग्युमेंट आमी क्रिएट करूं येता ओ लोकांचो कंट्रोल हाडूं येता अगेन्स्ट डिफेक्शन हें बेगीन डिस्कस जावंक जाय हाव अर्ली शूड बी द अलायन्स केन्ना नो इट शूड बी बिफोर जिल्ला वाय नॉट बिफोर जिल्ला सी आय एम अ पर्सन हू एज आय टोल्ड यू आय एम प्रोएक्टिव आय एम प्रॅग्मॅटीक एंड आय एक्सेप्ट रियलिटी इज दॅट the opposition cannot win the Zilla election as it stands today. Divided, fighting each other. You cannot win. कितेंय व्हडलें सांगू भाशणां दिवं on your own you cannot win. You have to come together. Even coming together you may not win. कित्याक लोक भितले की ते पावरान आसा म्हणून आनी एक वर्सान तांचो भंय आहा आनी हो सरकार तुजी फाट घेता तुका ट्रान्सफर करता तुजें आनी कितें एक्शन घेता सो हे सगळे भंयान लोक मत मारपाक भितले पूण जाता तितलें एक करप हें गरजेचें आनी बेगीन करप हें गरजेचें हें जिल्लाक जावचेंच ना हांचें आयचे परिस्थितीन आनी आयचे परिस्थितीन जायना जाल्यार जिल्ला तूं जिखना तूं कितेंय म्हणू की जिल्ला व्हडलें न्ही जिल्लाक व्हडले पावर ना पूण जिल्ला सेमी फायनल म्हणून बीजेपी डिक्लेअर करतली आनी सेमी फायनल ते जिखले जाल्यार फायनल आमी जिखपाचेच आहा म्हणटाले ते सो तुजो आर्ग्युमेंट वीक जातलोच सो तें बिलिटल करपाक वो तो आर्ग्युमेंट डिसएब्यूज करपाक तुवें पयलीं तयारी करपाक जाय आतां झगडून सगळे एकमेकांक झगडून तलवारी घेवन भायर सरया शिगमो करया कितें फायदो आतांच तकली चलया मरे सर वर्क स्मार्ट फ्रॉम टुडे आता नरकासुरा नंतर हय. हेतून मातशे पॉझिटिव्ह सायन्स सुरू जाले पॉझिटिव्ह सायन म्हणटा तें एक पयलीं जें कितें एक फोटो फ्रेम जाय ती एक जाल्या बाय एक्सिडेंट जाले आसत अमितांनी हात धरून एक फोटो फ्रेम केले कोणे ते अमित पालेकर ना अमित पालेकार अजून मेरेन आहा तुका हांव सांगता अमित पालेकर बाय स्पिरीट and by his action is talking the language Goa wants to talk. Goa wants to hear. Unfortunately, his high command is talking exactly the opposite. That is the only difference. Otherwise, Amit Palekaraचे हांव fault करूंक सोदना.
आनी तो उलयता तो रियलिस्टीक उलयता आनी तोय बी चित्ता आसतलो की आपल्याक आमदार जावंक जाय म्हण आनी कित्याक जावप न्ही ताणें आनी तो कसो जातलो अशें सगळें जर झगडटले जाल्यार सो दॅट्स अ रियलिटी. अलायन्स एज सून एज पॉसिबल जिल्हा इलेक्शन्स जावच्या जाता पयलीं तितले बेगीन पयलो चान्स जो मेळटा थंय गोल मारूंक जाय बरोबर खेळून. बरी टीम पयलीं जर चलता जर प्रॅक्टीस जावंक जाय न्ही. ती टीम जर जिखतली फायनल जाल्यार पयले प्रॅक्टीस मॅचींनी तुवें एटलिस्ट बरोबर खेळपाची तयारी आसपाक जाय. तयारी सोड खेळूंक लागूंक जाय. खेळपाक एक चान्स मेळटा तुमकां पयलो प्रिलीम मेळटा. ती प्रिलीम पास जर जाले जाल्यार फायनल पास जातलेच. प्रिलीम फेल जाले जाल्यार फायनल पास जावचें ना अशें न्ही पूण त्रास चड घेवचो पडटलो. सो डिफायन कॉन्स्टिट्युएन्सीज म्हणटा तुमी पयलीं. Define constituencies, check the relative strengths and weaknesses, come to a meeting point. See, we have met that day. It is not that we have had the best of relations. We have not had the best of relations. I did not enjoy a good relation with leader of opposition. Of late, I didn't have the relation. He made a statement. I felt bad, hurt about it. I didn't have a good relation. But should that stop us from coming together in the larger interest of Goa? It should not. That is what is the thing that we have shown in the maturity. Manoj Parab has spoken so many things about all of us. But there is a realization today. What is wrong with the realization? म्हजें एक सादें प्रश्न आहा. ज्यांकां कोणाक दुखता जे कोण फॉल्ट फायंडींग करता आमच्या हातून एक जावप हातून वायट कितें? एक जावप हातून वायट फक्त बीजेपीचे हिताचे विरोधान आमी करतात. सो जे कोणाक दुखता तांकां बीजेपीचे हित तांच्या मनान चड आसा हें क्लियर जाता. सादें गणीत हें गणीत आमी समजून फुडें सरुया. हें गणीत समजून जर आमी फुडें सरले आनी गोंयची जनताय जर समजूंक लागली जाल्यार म्हाका गॅरंटी आहा की 27 जे नरकासूर लासूंक जाय ती गोंयची जनता लासतली. देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली आणि फातोर्डेचे आमदार अँड नाव वी कॅन कॉल हिम अ पर्सन हू इज स्पेअरहेडिंग फेविकॉल ऑफ ऑल द ऑपोजिशन एक्सेप्ट आम आदमी पार्टी एज ऑफ नाव. तांणी सुरू केल्लें आसा की सगळ्यांक एकठांय हाडपा खातीर. सो इफ दॅट हॅपन्स देन वील सी अ युनायटेड ऑपोजिशन इन 2027 अगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टी. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग.